सुरवातेक सगळी उभी रावया, गायन घेऊया A2 पेज 1. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस बेटोयला दिनवासनेच्या मनान आपल्या 21व्या वाडदिसा समयार जनेशा नरोना ताचेर आनी ताच्या घोराब्याचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागता. तशेंच आमची भयण सुनीता लेमोस आमची PPCची वांगडी आयज आपलो वाडदीस समोरमता ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आयज आपलो काजाराचो दीस समोरमतात जो आनी एफी नरोना तांच्या कुटुंबाचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेन आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोर्स सोंसतात. जायते त्रास तांकां हॉस्पिटलांनी सोंसूंक पडटात. तांकां बेगीनूच जेजूची पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. SSCची भुरगीं परिक्षा आन्सर करतात. जायते कोश्ट वरोसभर तांच्यांनी घातल्यात शिकपाक. सगळें तांकां उगडास उरल्या पुरो म्हूण तशेंच तांचे कोश्ट सगळे फळादीक जाल्या पुरो म्हूण आमी देवा लागीं मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयज आमकां सेवाधर्म जेजूच्या मोगाचेर नियाळ करूंक आपयता. कोण भाशेन जेजू आमकां मोग कोत्ता आनी आमी ताचो मोग करून ताका रिस्पॉन्स कसो दिवंक जाय. पूण जायते फावटी आमी हो मोगाचो रिस्पॉन्स जेजूक पोत्तून दिवंक आमी चुकता. देवा लागीं बोगसणे मागुया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताक काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसो आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. बापा, तुज्या पुता जेजूक मोहिमेवंत करून आनी पवित्र आत्म्यांक धाडून सोर्गींची दारां तुवें आमकां उगडलीं. येद्या वर्त्या देण्याचे वांटेली जाल्ले वरवीं आमचे भक्ती फळाबरीत जावं आनी आमचो भावार थीर जावं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वयलें वाचप. थोड्या दिसा उपरांत फेस्तुसाक भेट करूंक आग्रिका राजा आनी बेर्नीस शेजारयेक आयली. ती हांगा जायते दीस रावली आनी फेस्तुसान पावलूचो प्रश्न राजा फुडें घालून अशें म्हणलें, हांगा फेलिक्सान कोयदी दवरलेलो एक मनीस आसा. हांव जेरुसलेमाक आसलो तेन्ना जुदेवांच्या याज्ञिकांनी आनी जाणट्यांनी ताचेर आरोप घालून खास्तूचे फर्मोण मार म्हूण म्हजे लागीं मागले. गुन्यांवकार आनी आरोपी एकामेकाक मेळ्ळ्या बगर आनी जांचेर गुन्यांव थापतात ते सिद्ध करूंक गुन्यांवकाराक संदी दिल्या बगर
ताका सुटका दिवंक रोमकारां मदें संवय ना म्हूण हांवें तांकां सांगलें. म्हणटोच ते हांगा म्हजे बोगलेक आयले आनी वेळ इबाडिनासतना दुसऱ्या दिसा न्यायसोदरेर बसून हांवें त्या मनशाक भितर हाडूंक लायलो. ताचे आरोपी थंय आसले, पूण हांव रावतालो तसले आरोप तांणी ताचेर थापूंक नात. पूण ताच्या धर्मा विशीं आनी जेजू म्हणलेल्या कोणेकल्या विशीं ताचे कडेन ताची हुजत जाली. हो जेजू मेल्लो पूण आतां पुनर्जीवन जाला म्हूण पावलू खात्रेन सांगतालो. हो तंटो कसो सुटावो करचो तो नकळो जावन हे विशीं जेरुजाल्याक वचून थंय न्हीद करून घेवची खोशी आसा काय म्हूण हांवें पावलू कडेन विचारलें. पूण भोवश्रेश्ठ सम्राजान आपली न्हीद करची म्हूण पावलून मागलें देखून ताका शेजाऱ्याशी धाडिसोर बोनकोणीन दवरूंक हांवें फर्मायलें. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जय. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराक जय. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान काळजान आनी सोक्तेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब सर्वेस्पराक जय. प्रितुमी परस स्वर्ग जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती करतल्या थंय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तोंत जितल्यो एकामेकाक पयस आसात तितले पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जबाब सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर स्वर्गार आपल्या थीर शिवसनार बसून आपले राज सोमेस्तांचेर चलयता. देवाचो हुकूम पाळतल्या थंय ताचें उतर आयकतल्यांक बळवंत आनी पदवेदार दुतांनो सगळे तुमी सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब सर्वेस्पराक जय. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें सांगलां तें सगोट तुमच्या मनांत घालतलो. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. नास्तो जातोच जेजून शिमाव पेद्रूक म्हणलें, शिमाव जुवांवाच्या पुता, हांचे परस तूं म्हजो अदीक मोग करताय. ताणें ताका म्हणलें, होय सायबा, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हजी मेंढरां राख. दुसरे फावटी ताणें विचारलें, शिमाव जुवांवाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय. ताणें ताका जबाब दिलो, होय सायबा, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हजी मेंढरां राख. ताणें ताका तिसरे फावटी विचारलें, शिमाव जुवांवाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय. तूं म्हजो मोग करताय अशें आपणाक तिसरे फावट विचारलें देखून पेद्रूक खोंत जाली आनी ताणें परतीपाळ केलो, सायबा, तूं सगलें जाणय. हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हज्यो शेळयो राख. हांव तुका सत सांगतां, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंगटाक बांदतालोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जातोच
तुजे हात विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंगटाक बांदतलो आनी तुका नाका थंय व्हरतलो. कसल्या मना वरवीं तो देवा मोहिमा दितलो आसलो तें दाखोवंक जेजून अशें म्हणलें. त्या उपरांत म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां जेजू आपल्या मोगाचेर देवाच्या मोगाचेर नियाळ करूंक आपयता. खेरीत भाशेन तो आपलो मितमेर नासलेलो मोग आमचे सोवें दाखयता आनी तो एक्सपेक्ट करता की आमी ताचे सोवें मोग दाखोवंक जाय म्हूण. आतां तो आयज पेद्रूक प्रश्न विचारता, शिमाव जुआंवाच्या पुता, हांचे परस तूं म्हजो ओदीक मोग करताय? हो प्रश्न विचारता तो पेद्रूक. आनी पेद्रू सांगता, होय सायबा, हांव तुजो मोग करता, तूं जाणय. आतां जेन्ना जेजू हो प्रश्न विचारता, हांचे परस तूं म्हजो मोग करताय, चड मोग करताय, हांचे परस हें उतर जें जेजू वापरता हाचो अर्थ कितें? आमी दोन भाशेन हाचेर नियाळ करूंक जाता. आनी तें म्हणल्यार हांचे परस म्हणल्यार आमचे ओ पेद्रूचे तो खारवी आसलो. जायते ताका नुस्त्याचो धंदो नेट सारकें करपाचें व्हडी आसली, तर जेजू ताका विचारता, हांचे परस ह्या वस्तू परस तूं म्हजो चड मोग करताय? आमच्या जिवितानूय जायते आमकां वस्तू आसात आवडीच्यो. आमचे जॉब आसा, वो जावं आमचें कितेंय घरदार आसा, व्हडलो बंगलो आसा, वो गाडी आसा, आनी आमकां त्यो सारक्यो आवडीच्यो वस्तू. आनी जेजू आमकांय प्रश्न विचारता, हांचे परस तूं म्हजो चड मोग करताय? हो प्रश्न आमी आमकांच विचारूंक जाय. दुसरे भाशेन आमी पळयल्यार जेजू म्हणटा, हांचे परस म्हणल्यार हे हेर शीस जे आसात, 12 शीस, 11 हेर शीस आसात, तांचे परस तूं ओदीक म्हजो मोग करताय? डू यू लव मी मोर दॅन देम? और डू यू लव मी मोर दॅन दीज थिंग्स? हे प्रश्न जेजू विचारता. आमच्याय जिवितान जायत्या लोकांचो आमी मोग करता. वी लव अ लॉट ऑफ पीपल, जावं आमचीं घरचीं, जावं आमची पेरंट्स, जावं आमची भाव भयणां, जावं आमचे कोण फ्रेंड्स आसात, आनी जावं आमचे गर्लफ्रेंड्स आसात, ओ फियन्से आसा, ओ हजबंड, ओ वायफ, जायत्यांचो आमी मोग करता. पूण जेजू आमकां प्रश्न विचारता, हांचे परस तूं म्हजो चड मोग करताय? डू यू गिव मी द फर्स्ट प्लेस इन युअर लायफ? तुज्या जिवितान म्हाका तूं पयलो वयलो जागो दिताय गाय? हो प्रश्न जेजू विचारता. फुडें आमी पळयल्यार 3 पावटी विचारता तो, 3 टायम्स. कित्याक लागून 3 टायम्स? आतां आमी पवित्र पुस्तकान पळयल्यार 3 पावटी विचारल्यार देर इज अ अर्जन्सी, देर इज अ कितें तरी बेगीनूच करूंक जाय. म्हणल्यार तूं 3 पावटी, अ स्ट्रेस ऑन दॅट. एक खेरीत भाशेन इम्पॉर्टंट क्वेश्चन तो, ताका लागून 3 पावटी विचारता. आनी दुसरे भाशेन आमी पळयल्यार पेद्रू 3 पावटी जेजूक नाकारता, घात घेता कोंबो रोडचे आदीं. आनी हो 3 पावटी जेन्ना तो जेजूक नाकारता, जेजू ताका ही संदी दिता, हे 3 पावटी जे तुवें म्हाका नाकारलाय, 3 पावटी म्हाका तूं म्हजो मोग कोत्ताय म्हणून हें माफी मागूंक तो पेद्रूक एक चान्स दिता. ही गिव्स हिम अ चान्स टू आस्क फॉर फॉरगिवनेस. आनी जेन्ना जेजू हे प्रश्न विचारता, तूं म्हजो मोग करताय, तेन्ना आमी सरशेवटी तिसरे भाशेन आमी हो नियाळ फुडें व्हरूंक जाता. म्हणल्यार जेजू विचारता, तूं म्हजो मोग करताय, उतरां इंग्लीश भाशेन आमकां कळनात. दे आर द सेम. डू यू लव मी? पेद्रू म्हणटा, वय हांव तुजो मोग करता, तूं जाणय. द वर्ड्स दॅट आर यूज्ड ओवर हियर ग्रीक भाशेन ते म्हणल्यार आगापे आनी फिलेओ. आगापे म्हणल्यार देवा आनी मनशां मदें मोग, आनी फिलेओ म्हणल्यार इश्टां मदें मोग. सो जेन्ना पयले पावटी जेजू विचारता, पेद्रू तूं म्हजो मोग कोत्ताय, तेन्ना तो आगापे उजार कोत्ता. आगापो मे
डू यू लव मी? आनी पेद्रू म्हणटा फिलिओ से, आय लव यू. सो तो जेजू विचारता एट अ हायर लेवल, पूण पेद्रू जबाब दिता लोवर लेवलाचेर. इश्टांचो मोग पेद्रू जबाब दिता. दुसरेय फावटी तशेंच. आनी मागीर जेजू रियलायज कोत जाता की पेद्रूक हो बापा आनी म्हजे मदें जो मोग आसा ताचो ठाव आजून ना. तर जेजू ताच्या लेवलार येता खाला आनी ताका विचारता, पेद्रू तूं म्हजो मोग कोत्ताय, बट बाय युजींग नॉट आगापो बट फिलेओ. पेद्रू फिलेओ मे. आनी पेद्रू जबाब दिता, वय जेजू तूं जाणोय, तूं सगलें जाणोय हांव तुजो मोग कोत्ता. एंड ही रिस्पॉन्ड्स ब्युटिफुली वीथ अ सेम दॅट इज फिलेओ, सेम वर्ड. तर दोगांयचे लेवल सेम. जेजू आमच्या लेवलार येवंक तयार आसा आमचो मोग करूंक. प्रश्न आमकां जावन आसा, ह्या मितमेर नासलोल्या मोगाक आमी रिस्पॉन्स दिवंक तयार आसा काय? आर वी रेडी टू गिव जिजस दॅट प्लेस इन आवर लायफ? हो प्रश्न आमकां आयज विचारुया. आनी जेजूक तर आमच्या जिविताचो माज करूंक आमी तयार नात जाल्यार देवाची कृपा आमकां मागुया हो मोग अणभवूंक, हो मोग ओळखून घेवंक आनी जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक. भेटवणे वेळार गायन घेवया C24 पेज 38. मातीचे भांगर करून शोकाय तुवेकाच उतराव. माती धूल आमचे जिणे भांगर कोर पवित्रात्म्या. दोयाल बाबा मोगीपणा किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका वमता आमचे वरदान. तुका वमता आमचे वरदान. दोयाल बाबा मोगीपणा किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका वमता आमचे वरदान. तुका वमता आमचे वरदान. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा, तुज्या भुरग्यांच्या बलिदानांचेर काकलुतीची दिश्ट घाल आनी तें तुका मानता तसलें जावच्याक पवित्र आत्म्याच्या येण्यान आमची अंतस्करणां नितळ निर्मळ कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाणी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशीं ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय.
उंचर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuja. Soumia Jezu ami onogada. Ani ekajin le pieto. Ile pati tu voi bhavane so. Ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवांचो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. जेनायसा नोरोना आयज आपलो 21वो वाडदीस समरमता. ताचेर तुजो आशिर्वाद घालून मागता. त्याच बरोबर सुनीता लेमोस आपलो वाडदीस समरमता. ताचेरूय तुजो आशिर्वाद मागता. जो आनी एफी नोरोना आपल्या काजराचो 46 एनिवर्सरी मनयतात. तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. जाणें आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां तांचोय उगडास करून तांचेय पासत आमी मागता. अशें आंकवार मरिया, देवाची माई संगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपवना, सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून
ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास थाडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत जावं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D7 पेज 50. Deusa camuncia ceca, liblolong yaruba, dane vale bukelia, biong nile danelia, tato maimo mitmena shilo, tato maimo mitmena shilo, tato maimo mitmena shilo, tato mo mitmena shilo, tato maimo mitmena shilo, tato maimo mitmena shilo, tato maimo mitmena shilo, tato mo mitmena shilo. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां
आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा, ह्या पवित्र गुटां वरवीं तूं आमचे आत्मे नितळ करताय आनी पोसताय. हें दिसा दिसाचें पोसण घेवन सासणाचें जिवीत आमकां मेळूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया F13 पेज 91. Kushal sodan sami boche, kushal dados sami rauche, mogo jivit te kuch bore, baboina jivit te kore. Kushal sodan sami boche, kushal dados sami rauche, mogo jivit te kuch bore. Baboina jivit te kore, amchi kaza koshe nadar, vinto laude more utkar, amto baboy asa sorkar, amche dosuk amche bandar. Kushal sodan sami boche, kushal dados sami rauche, moga jivit te kuch bore, baboina jivit te kore. Kushal sodan sami boche, kushal dados sami rauche, moga jivit te kuch bore, baboina jivit